कोणाच्यो पीडब्ल्यूडीच्यो बारीक बारीक grievances which I have try to resolve. I will resolve. Basic हें कितें लोकांक एडमिनिस्ट्रेशनाचे लोकांक त्रास जावपाक जायना. 4 फावटी मारता ते एका फावटीन जावपाक जाय, हो म्हजो एफर्ट आसतलो. हांवें ऑफिसराक इंडिकेशन दिलां, म्हाका पावटी मारिना नाका, बारीक लोकांनी परते परते पावटी मारपा नाका, एका फावटीन तांचें काम जावपाक. कदंबा बस स्टँडाच्या मुखार पळय ते ज्यो पार्कींग लायता ते तांकां डेवलप कर सांगलें सुद्दां, ते ऑलरेडी तांणी हें घेतलां, प्लॅन केलां. थंय थंय सारकें पार्कींग बरें प्लॅन करून थंय जर टेंडर करत municipality, municipality will get revenue. Petrol पंपाचो इशू ना, पेमेंट करूं ना, त्या पेमेंटा खातीर तांकां हांवें सांगिल्लें आनी भारत पेट्रोलियमान पयर मिटींग घेवन हांवें सगळे तांचे पेमेंट आशिल्लें ते आयले. आतां एक डायरेक्शन दिलां, हाजे मुखार पायपलायन प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराची एनओसी आसा तेचे शिवाय कोण फोडपा ना, कोणाक रायट ना. कलेक्टरान सुद्दां लेटर दिलें जाल्यार सुद्दां प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराचें परमिशन घेवपाक जाय, ना जाल्यार ताजेर क्रिमिनल केस रजिस्टर कर म्हणलें. हांव ज्या दिसाच्यान पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जाला त्या दिसाच्यान हांवें सायटी सगळ्यो चडश्यो वचून पळयल्यो, दाबोळीच्यो पळयल्या, पर्वरेच्यो पळयल्या, ज्या जाग्यार सगळे पेड्ड्यार जाले. आतां ऑलरेडी थोडीं कामां स्टार्ट जाल्लीं आहा, थोडे आमी जेट पॅचर घालून इमिजिएट गणपती पावोवपा खातीर ज्या जाग्यार रस्ते पेड्ड्यार आशिल्ले ते हांवें पर्वरी बी 2 2 3 3 सुद्दां जेट पॅचर एका दिसा घाल्या, 3 दिसां खातीर जेट पॅचर घाल्या, 3 जेट पॅचर घाल्या. गणपती पावोवपाचो जो रूट आशिल्लो तो इमिजिएटली रेक्टिफाय करून अशें खूब कडेन केलां. सो एफर्ट is, म्हजो effort is to provide good road to the commuter. काम चालू आसा सगळे कडेन, हॉट मिक्साचें खंय खंय आसा तें चालू जालां. मागीर एक थोडे दिसां भितर एक by the end of November बी सगळे रस्ते बरे जाल्ले पळोवपाक.